perpesso guruचे साहेबीन म्हणजे नवे नामे सुरू करूया. Mai perpesso guruचे तुझ्या भुरग्यापासून विनोदी गोरगे. Mai perpesso guruचे तुझ्या भुरग्यापासून विनोदी गोरगे. Mai perpesso guruचे तुझ्या भुरग्यापासून विनोदी गोरगे. हे माये मोगाची पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं. हांव तुका प्रार्थिता आनी सगळो म्हजो विस्वास तुजेर दवरता. हे माये काकुतीचे चुचुरे म्हजे कोर, जा म्हजो आसरो आनी म्हजो आदार. पाव म्हाका ह्या दुर्बळ पातक्याक जेजू क्रिस्ताच्या मोगा पासत. हांव जाणा तूं म्हाका मोजो दितली म्हूण, आनी तुजे मोजतीन हांव पातकाचेर जैत वतलो म्हूण. म्हजी बेट सायबिणी हांव तुका कोत्तां. राख म्हाका तूं सगळ्या पातकांतलो, आनी दी म्हाका तुजो आदार हांवें शेगुणांनी वाडच्याक. आनी शेकी मरणाचो वगत पावलो म्हणटच पावूय म्हाका देवा बापाच्या गोपांत, जो आपल्यान तुज्या पुताच्या सांगाता पवित्र आत्म्या बरोबर राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवंत मोरये उदृश्टांक सांपडलेल्यांक आदार दी. हुस्कोत काळजांच्यांक मजत कर. दुकान घडयतल्यांक खुशाल कर. पुरचे पासत माग. कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्यांक पासत विनोती कर. देवाच्या मुणयाऱ्यांची शारुतीन जा. देवाक भेटयलेल्या वस्तोऱ्यां पासत विनोती कर. आनी तुजो आदार मागतल्यांक सगळ्यांक तुजो सासणाचो आलाशिरो दी. आमचो आसरो तुका केल्या हे सायबिणी आतां दिनार आमच्या कोर्सांत आनी दुखी कोतीन. प्रार्थुया. हे दोनया जेजू क्रिस्ता तुवें ते आमकां तुजे मांयक आमची मांय करून दिली. तिणी सदांच आमकां आदार दिवचे पासत. आमी मागता तुजे लागीं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो आमकां सदांकाल फावो कर. ह्या वरवीं तुजे सोडवणेचो फळ आमी भोगूंक पावच्यात. तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. बाप साहेबाच्या इंतेसां पासत. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटलो राज आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां टाणीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बोलली सर्वेस पोचविताय सासऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू. भगवंती मरी देवाची माई आमकां पापयांक खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. थोडोसो वेळ उगीच रावून तुज्या गरजां खातीर माग. आयज जांकां हॉस्पिटलांत एडमीट करूंक लायलां तांचो उगडास करचो. कोणाचीं ऑपरेशनां आसात तांचे पासत मागचें. कोणाचें ब्लड टेस्ट आसा तांकांय देवाच्या हातांत घालचें. कोविड-19 टेस्ट करूंक लायला तांचो रिपोर्ट बरो येवंक मागुया. आनी दिनवाशी काळजान म्हणुया. उनोद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. उनोद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. उनोद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. पिडेंत आसतल्यां पासत मागुया. घाल दोनयान तुजी नदर तुज्या चाकरांचेर जी कुडीचे पिडेंत आसात, आनी तुजी खुशी जाल्यार तांकां तांचे पिडेंतली बरी कर. नाजाल्यार दोनयान ताणें आपले कोस तुज्या पुताच्या कोश्टांत एकवट करून ते सोंसणीकायेन आनी भाग्यवंतपणी ताणें तोलून व्हरूंक तूं तांकां तुजी घोटाय दी.
हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दोनी जेजू तुमचे मोदें आसूं, तुमकां राखूं, तुमकां सांबाळूं, तुमकां वाट दाखोवं, तुमची जतन करूं आनी तुमचेर आशिर्वाद घालूं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक अशें जावं. सोर पदवेदार देवाचो बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी सदां उरूं. आमेन. आमेन. थोडे कोलिवन्यो आसा. तुमचे जेन्ना घरा वयतात तुमी हात परतून आतां सॅनिटायज केले घरा वचून हात धुवात. आनी आख्खे मिसांत यू हॅव टू पूट युअर मास्क ऑन. मास्क मातशें काडी नाकात. आनी तुमकां दोतोर बरें दिसना मास्काक लागून जाल्यार वॉलंटियर्स आहा तांकां मातशें कळयात. आनी जेन्ना तुमी कोमयाव घेतात न्हू एंडाक तुमचे स्वातीरूच बसात. पाद्री तुमकां येवन कोमयाव दितलो आनी तुमचे लेफ्ट हँडान तुमी कोमयाव घेवचो. आनी भायर वयतना आमी थिंगा कलेक्शन बॉक्स दवरला. कोणाकूच कितेंय घालूंक जाय जाल्यार रायट सायडाक तुमकां ते मेळटले. थँक्यू. याज्ञिका घेवखात्योक आमी गायन करुया. गायनात सॉंग E7. Wysporaco polvo, so dobra pora sporto, so wysporacie mondi, so ja pora są zmorte, devacia dobra curuja, tacia mondi rancomuja, devacia dobra curuja. सगल्यांक देवान बरो दीस दिया. आयचे मिसाचे इंतेसांवां मारिया लेनोर डिसोजा सोंपल्यार म्हयनो बता. मोजेस फेर्नांडीस सोंपल्यार ओरोस बता. तांकां देवान सुर्गींचें सूख फावो करूंक मागुया. आयज जल्माचो दीस पाळटात सेरा रॉड्रिगीज, मॉलिन मारिया बारिटो, क्लारा रेमेडियस, सांतान पेरेरा, कॉलिन सिएरो, सिप्रियन डिसोजा, लुसी लोबो ताचो आयज 50वो जल्मदीस. तांच्या जिविता पासत देवाक आर्गां दिवया आनी जायतीं देवान तांचेर बेसांवां रोखूंक ह्या मिसांत मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत आमी जमुया. जायत्या म्हयन्यांनी देवाच्या मंदिरांत आमी आयलीं आनी आयज हे मिसा भेटींतल्यान देवाक आर्गां दिवंक आमी पावलीं. थोडोसो वेळ ओगीच रावन तुजी खुशालकाय देवाच्या हातान घाल आनी तुजें मागणें आयज वेदीचेर दवर.
पातकांचो उगडास करून देवाची काकुती कोलो मार. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकूत कोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन. प्रार्थुया. देवा, सर वस्तूंच्या रोचणारा आनी सांबाळणारा आमचेर तुजी दयाळ दीस घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जडूंक आमकां फावो कर. आयज जल्माचो दीस पाळटात तांकां तुज्या देण्यांनी भर आनी सोंपून गेल्ल्या आमच्या बाबांक सर्गींचें सूख लाभय. आमच्या सोमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजो चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागयोंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. बावा भयणीनो, ओदीक वर्त्या देण्याचेर तुमचे दोळे लायात आनी सगळ्या परस श्रेश्ठ वाट ती हांव तुमकां आतां दाखयतां. मनशांच्यो आनी देवदूतांच्यो भासो हांव उलयन, पूण म्हाका प्रिती मोग नासत जाल्यार हांव फकत एक वाजती घांट वो किणकिणट्या कांसाळ्या सारको. देवाचो संदेश दिवचें देणें म्हाका आसत. सगळ्या गुटाची वळख आनी सगळी विद्या म्हाका आसत. आनी दोंगर लेगून एके सुवातेर थावन दुसरे सुवातेर उखलून दवरूंक म्हाका पूर्ण बावार्थ आसत. पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हांव कांयच न्हय. सगळें म्हजें आसलें नासलें तितलें हांव वांटीन, म्हजी कूड लेगून लासूंक दीन. पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हें म्हाका कित्याकूच उपकारना. मोग म्हणल्यार सोंसणिकाय आनी दया. मोग वचता थंय नाटकाय ना, बोडाय ना आनी गर्व ना. मोग माणसुगेची शीम उतरना, आपलो आदाव सोडिना, राग दवरिना, वायट घेतला तें मनांत बाळगिना. अनितींत मोग खुशाल जायना, स्वतांत खुशाल जाता. मोग सगळें बोगसूंक, सगळें सोत मांदूंक, सगळ्यांचो बरवंसो धरूंक, सगळें सोंसूंक तयार आसा. देवाचो संदेश दिवचें देणें सरतलें. आत्व्यो भासो उलोवचें देणें नपयत जातलें. विदेचेंय देणें सोंपतलें. पूण मोग कदींच सरना. कित्याक विदेचें देणें आनी देवाचो संदेश दिवचें देणें अपूर्ण. पूण संपूर्ण तें येतूच सगळें अपूर्ण तें नाच जातलें. हांव भुरगो आसलो तेन्ना भुरग्या भाशेन उलयतालो, भुरग्या भाशेन वागतालो, भुरग्या भाशेन चिंतालो. पूण एकदां जाणटो जातूच भुरग्यापणा वेल्या वस्तूंक हांवें पाठ केली. आतां आमी आरशांतल्यान कशीं गोयर गोंय कितें पळयता, पूण मागीर आमी रूप पळयतल्या. आतां म्हाका वळख आसा ती अर्दी कुरी. मागीर देव म्हाका वळखता तसोच हांव ताका वळखतलो. आतां हीं तिनूच आसात, भावार्थ, बारवंसो आनी मोग. पूण हाचे मदें उत्तम तो मोग. देवाचें उतरें. देवाचे वडपकार. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब एपुरी. जी पोरजा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सगळीं म्हणुया. जी पोरजा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सितार वाजोवन ताका दिनवासात,
10 तारांची किनोरी धरून ताका सोट गितां गायात. ताच्या मानाक एक नवें गीत रचून गायात. सगळीं तुमचे एकमोतीन स्तोत्रां गायोना ताची वाखाणणी करात. सगळीं म्हणुया, जी पोरजा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वासपणाचीं. नीत आनी प्रमाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाचीं. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सगळीं म्हणुया, जी पोरजा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरजा बागी. असले पोरजेक आपलें दायज करून ताणें विचून काडल्या. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सगळीं म्हणुया, जी पोरजा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorvesporak, sui, sui sorvesporak, sui, sui, sui sorvesporak, sui, sui sorvesporak, sui, sui. तुजी उतरां सुम्या आत्मा आनी जिवीत. तुजी उतरां सासणाच्या जिविताचीं. Sui sorvesporak, sui, sui sorvesporak, sui, sui, sui sorvesporak, sui, sui sorvesporak, sui, sui. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून म्हणलें, हे संस्थेच्या मनशांक कोणाक म्हूण हांवें सोर करची, ती कोणा सारकी. मोयनादार बसून एकामेकाक उलो मारून अशें म्हणटल्या भुरग्यां सारकीं तीं. आमी तुमकां वेणू वाजयल्यो पूण तुमी नाचले नात. आमी विलापले पूण तुमी रोडले नात. तर स्नान दातार जो हांव जेवण खान चाकी नासतना आनी सोरो पियेनासतना आयलो, आनी तुमी म्हणटात ताचेर देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवन आनी पिवन आयलो, आनी तुमी म्हणटात हो आसा पोटयो, आनी सोरो पियेता तसलो मनीस, दोन वसूलदारांचो आनी वायटोव्यांचो इश्ट. तरी देव जाणवाय चूक नासलोली म्हूण तिच्या सगळ्या भुरग्यां उदेशी रुजू जावन येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्त. बाबा भयणीनो, जायते पावटी आमच्या घरांत अशें जाता. कोडयान नुस्तें गायलें जाल्यार भाजलो नुस्तें ना गे, भाजलो ना कित्याक गो. भाजून नुस्तें हाडलें जाल्यार कोडयां कित्याक गायलें ना गे, कोडयां घालपा न्हू. पुलाव केलो जाल्यार शीत रांदपा न्हू गे, शीत रांदलें जाल्यार आयज पुलाव कित्याक केलो ना. नाका तें सोदता. कंप्लेन बॉक्स. आयजूय जेजू अशीच कितें एक ओपार सांगता. त्या काळार असो भुरग्यांचो खेळ आसलो. मुजग वाजयतालीं आनी नाचतालीं. एक वाजोवप आसलें काजारांचें,
काजराचो डान्स. एक वाजोवप आसलें मोरनाचो विलाप भुरग्यां मदें. आनी ती खबर जेजू लोकांक सांगता. कोणाक? जी जॉन बातिस्ताक म्हणटात ताचेर देंवचार बसला. आनी जी जेजूक पळोवन म्हणटात हो गिडगो पोटयो पोट बरो ना हेजें. जॉन बातिस्ट पिराजीत कोर म्हूण सांगतालो, पातोक रोडात म्हूण सांगतालो, दोणवण करात म्हूण उलो मारतालो. तेजेर देंवचार बसला. जेजू पातक्यां बराबर भोंवतालो, पातक्यांक सांगात दितालो. हो तेंगेर जेवणां वयता पोटयो. आनी जायते फावटी तुजें म्हजें जिवीत अशेंच. हे घडणेंतल्यान जेजू सांगता आयक. जॉन बातिस्ट कितें सांगता तें आयक. जेजू म्हणटा हांवें पळय कितें संदेश दिला तो आयक. तीं भुरगीं काजाराचें बेण वाजयलें, आयज नाचपा मोडू ना. बरें, मोरनाचें वाजयलें, मोडू ना. कंप्लेन. मिसा येवपा जाय, पादिगार म्हाका मिसाकू आपयना, तांकां मिसा घेवन वयता. कंप्लेन. आतां मिसा येयाय म्हूण सांगलें, ना बाय कोरोना व्हायरस आहा. आवय सायबा नाक सायबा घरांत टिवीचेर आहा तें बरें. मिसा आपयल्यारूय रडटा आनी मिसा आपयना जाल्यारूय रडटा. देखून आयज तुजे भितर नियाळ कर. आयचें पयलें वाचप म्हणटा सगळ्यान बरें तें मोग. घरांतूय रावन मोग करूं येता, मिसाकूय येवन मोग करूं येता. आनी जेन्ना हांव मोगाचें जिवीत जियेता तेन्ना कंप्लेन आसनात. तूं सगळें सोंसता. वेळार तें ती वस्तू कोत्ता. मुजग वाजयलें हांव नाचतां, रुदोन करपाचें जालें हांव रडटां. देव कितें सांगता तें हांव आयकोतां. इतलोच संदेश देवाचो आयज. देखून ह्या मिसांत आमी मागुया, सायबा आयज तर नुस्तें भाजलोलें हातां, कोडये तूं सोदपा ना. बरें, कोडयें गायलो आहा, कोडयेंतलें हातां, भाजलो आनी नाका. नो कंप्लेन्स. आयज पळय देवान म्हाका कितें दिलां, सायबा तें हांव घेवन जियेतां. तो जेजू ह्या वेळार हांगासर आमचे मदें येता. ताका आमच्या सांगाता घेवया आनी आयचो दीस बरे भाशेन सारूंक आदार मागुया. गायन करूया C25. Sonsaratli survan sosli Mogar Baba Getu Manu Ensangele Bolun Epon Tatan Kalsi Ditam Galun Dugapche Etsinolpon. म्हज्या भाव-भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाटके पोसपेच्या सुरेस्पूर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा,
दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली भेटोवणी सोमेस्तांचे सोडवणेक उपकार अशें कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सगळी आसा. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर कार्य आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जन्मपण परगडटा. थीर बरवंशान ताचे मोहिमेमून तेण्याक कोंत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उंसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खुशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नवे आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बोगसोने मेचाक तुमची पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें बारोतेलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bavardaco gut porgotuia. Gesù melo, Gesù ci buonsala, Gesù dobbiamo nietolo. Gesù melo, Gesù ci buonsala, Gesù dobbiamo nietolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावोकलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापांक आनी सगळे यज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबां भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिच्या पुती बागेवन जसे बागेवन दोन दुतान सर काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातात तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजून शिकयल्या मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायज आयज आमकां दी
आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासला. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दीस गाव आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजो चलयता सासणाच्या सासणांक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिया. देवाची श्री संवसाराचे पाप कटली आमची काकूत कोर. देवाची श्री संवसाराचे पाप कटली आमची काकूत कोर. देवाची श्री संवसाराचे पाप कटली आमकां शांती दी. हो आसा जेजू जो पातक्यां बरोबर भोंवलो आनी पातकी मनशांक जें जिवीत ताणें बदल्लें. ह्या बेडार तोच आमच्या काळजांत येता. बाबार्थान जेजू घेतिनी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू तूं पवित्र संस्कारांत आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. हांव तुजो मोग कोत्तां जेजू. म्हज्या काळजांत आनी आत्म्यांत यो जेजू. कितलेशेच दीस जाले तुका हांवें शेवूंक ना जेजू. म्हजो आत्मो तुका ताणेला. म्हजो आत्मो तुका घेवंक बुकेला. तुज्या पवित्र जेवणांत म्हज्यान वांटो घेवंक जायना जेजू. देखून ओत्मीक रुपान म्हज्या काळजांत यो. तूं आयलोय म्हूण सोत मानतां आनी तुका काळजांत थावन आर्गां आनी मोहिमा दिता जेजू. म्हज्या सांगाता सदांच राव आनी म्हज्या काळजांत बिराट कोर. म्हाका तुजे सोंशिल्लो पयस सरूंक दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूचें मांस आनी रगत आमी आतां घेतलां. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यांत तशेंच कुडींत आमी भोगीचो कोर. अशें आमचें जिवीत न्हय बगर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. सोर पुदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचें व्हड उपकार. गायन करुया. D21.
जेजूची येया सुकून आसलोले सोरीत रेपियो दादोशी जाया तान लागल्या ओतम्या जेजूची येया सुकून आसलोले सोरीत रेपियो दादोशी जाया तुझ्याशी येता जेजू आमचे शेंदुराव जेजू तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास तुझ्याशी येता जेजू आमचे शेंदुराव जेजू तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास सोड लागदाची वेळ जेजूची येया बारुबान दिवपी समाधान करपी तो एकलोच आसा सोड लागदाची वेळ जेजूची येया बारुबान दिवपी समाधान करपी तो एकलोच आसा तुझ्याशी येता जेजू आमचे शेंदुराव जेजू तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास